मडगांव नगरपालिकेच्या नगरसेविका दीपाली सावळ हिणे एंटोनियो पेरेरान केल्ले आरोप न्हयकारले। चिचळ वाठारांत आशिल्ल्या उक्त्या सुवातेचेर कोयर उडयता म्हणून दीपाली सावळ हिणे ह्या वाठारांतल्या लोकां खातीर जॉगिंग ट्रॅक प्रस्तावित केला। हो ट्रॅक आंतोनियोच्या प्रॉपर्टी भायर करतात आमी ताच्या मालमत्तेक हात लायिल्लो ना अशें दीपालीन सांगले। फाटल्या दिसांनी जाल्ल्या ह्या बांदकामाच्या उक्तावण सुवाळ्याक आंतोनियोन आपूण प्रस्तावित जागेचो धनी आशिल्ल्याचो दावो केल्लो आनी ह्या सुवाळ्यात अडचणी घालपाचो यत्न केल्लो। देखून आंतोनियो पेरेरा आड नगरसेविका दीपाली सावळ हिणे मडगांव पुलिशेन कागाळ नोंद केल्या। एक हांगा ट्रक येवन डंप करतालो कचरो, सो लोकांनी आमी मेळून हाडयलो तेका आनी तेका विचारलें तूं हांगसो घालता तो म्हणपाक आंतोनियोन सांगला घालपाक। मागीर आमी तेका हाडयलें आनी तेका आमी धाडलो। मागीर रोखडोच 8-10 दिसांनी रेल्वे ओव्हरब्रिजाचो न्यू रोड जातालो, तो सगळें हाडून ते परत हांगा डंप करताले। तेन्ना आमी हाडयलो लोकांनी सगळ्यांनी आनी सांगलें की तेणी सांगलें आंतोनियोन घालपाक लायला। मागीर दादा ट्रेनी ऑपोजीट एक न्यू बिल्डिंग जाता, अजूनय काम चालू आसा, तोय सगळे हाडून घालतालो। ते ओनराक फोन करून विचारलें तूं हांगसो हाडून घालता तो म्हणपाक लागलो मॅडम सॉरी हांव म्हणपाक लागलो आपल्या आंतोनियोन सांगला। तेन्नाय स्टॉप केलें आमी। मागीर तो चीफ ऑफिसरा कडेन गेलो म्युनिसिपालिटीन आनी तेणी सीओक सांगलें तुमचो कितें कचरो आसल्यार हाडून घाल हांगा। सीओन म्हाका कॉल केले आनी विचारलें हांवें सीओ घालनाका लोक रावता हांगा इश्यू जातलो, सो तेन्ना घालपाक तेका दिलें ना आमी। सीओक सांग सीओनूय हाडूना। रातचो 2-3 हाडून घालपाक लागलो। ते बी कितें फुटलेले टॉयलेटीची कोमोड, वॉश बेसिन्स, फुटलेले टायल्स। मागीर आमी तेका कितें केलें आमकां रातची 2-3 कळना आनी भुरग्यांनी सगळं वाड्या वयली मेळून CCTV बसयल्या झाडाक। आमी एक लेटर दिलें म्युनिसिपालिटीन सीओ की अमको मनीस हाडून हांगा कचरो डंप करता म्हणून। मागीर तो स्टॉप केलो तेणें, मागीर तो घालना जालो। एक्चुली आमी स्टॉप करपाक रिजन कितें, त्या सायडीन जी घरां आसात पिंटो, आगुर्मेकर, सचिनांजींचे आनी बोरकर, ते पोनांतल्यान तेका एक पायप येता, त्या पायपाच्यान फुल उदक पावसाचे ह्या सायडीन येता उदक आनी दादा ट्रेनी कडल्यान पोनाच्यान पायप आसा तेंय उदक येता। सो ह्या पावसाक कितें जालें तुमी पळयला कितलो पावस पडला, तो सगळ्या घरांनी उदक। तेंचो म्हाका फोन फातोडेर उदक भरला घरान। मागीर आमी JCB हाडून सगळो तो तेणी जितलो कचरो घातलो पळय तो सायडीन करून आमी तें उदक क्लियर केलें। मागीर पळय 14 तारखेर आमचें इनॉग्रेशन आसलें डेव्हलपमेंटल वर्काचें। तो कोण एकटो सर आयिल्लो आमचो MLA मडगांवचो, तो आंतोनियो आयलो आनी सराक म्हणपाक लागलो की आपली हांगा प्रॉपर्टी आसा। सरान तेका सांगलें आमी हें कितें करपा आयल्या पळय कोणाची प्रॉपर्टी न्ही रस्त्याची सायडीन। तरी सुद्दां तो म्हणपाक लागलो हें शेत आपले लोक अशें करता तशें करून म्हणलें पेपर घेवन यो आनी मेळ उलोवया आमी म्हणून। तेंचो सगळ्यांचो व्हिडिओ काडपाक लागलो मोबायल असो धरून। त्या बायलांक कितें म्हणलें वा आमचो कितें व्हिडिओ काडटा, तो बुरशी एक्शन करपाक लागली हाताचो। मागीर दोनी भुरग्यां मदीं मातसो वाद जालो, मागीर तेंचे मदीं आनी आमच्या भुरग्यां मदीं वाद जालो आनी आमी वचून तेजेर पुलीस कंप्लेन दिली। तेंच्यांनी प्रेस घेतलो, हांगाच प्रेस घेतलो। ते प्रेसान म्हणटा ते की आमी हांगा लँड फिलिंग केला, एनक्रोचमेंट केला। हांव प्रेसा थ्रू सगळ्या लोकांक इतलें सांगपाक सोदतां तुमी हांगा येवन मुद्दाम पळोवचें हांगा कितें लँड फिलिंग आसा जावं एनक्रोचमेंट केला जाल्यार। आमकां ह्या जाग्यान ह्या भाटान ह्या प्रॉपर्टीन कसलोच इंट्रस्ट ना, फक्त आमी हे भुरगे खेळटा म्हणून आमी हांगा फुडें सरतात आनी म्हाजी इतलोच हांगा इनवॉल्वमेंट की इंटरफियरन्स आसा म्हणजे की हांगा क्लीन करून दिता तांकां। डेव्हलपमेंटल वर्क म्हणटा ते शेतांतल्यान व्हरता म्हणून शेतांतल्यान दिताले कांय म्हणना आमी। रोडा सायडीन जो जागो आसा तुमकां दिसतले रिटेनिंग वॉल आसा तेजे भायर आमी करतली आनी ते बी लोकांचो डिमांड आसलो। तेंचो कितें आसा एंटायर रोडाचे हॉट मिक्सिंग मागलें तेंच्यांनी, तें जालें तेंचें करून दिलें। सेकंड पॉयंट आसलो तेंचो ब्युटिफाय द अबाव स्ट्रेच विथ रेलिंग्स बेंचीस वेर एवर पॉसिबल। सो हांगा करतले एकूच हें आसा, सो ते आमी करपाक घेतला आनी हेजेर कितले लोकांनी 150-200 लोकांनी सायन मारून दिला की हें आमकां जाय म्हणून।